Aam Aadmi Party on Thursday has demanded that subsidy due to Konkolim rickshaw drivers be released immediately. AAP said subsidy of 14,000 rupees per rickshaw has still not been released by the government. They have threatened to approach court if Urban Development Department fails to release their subsidy as soon as possible. The rickshaw drivers had applied for the scheme in Urban Development Department. Their subsidy has been sanctioned but money has not been paid for last 2 years. They have approached the municipality and Directorate of Municipal Administration but to no avail. ते स्किमीन कितें आसता तो प्रपोजल जो आसता तो हांगा मुन्सिपालिटीन येता आनी मुन्सिपालिटींतल्यान ती सबसिडी रिलीज जाता. गव्हर्मेंट हांकां दिता आनी हे रिलीज करता. आज पर्यंत ही सबसिडी हांकां मेळोंक ना. आज कितली वर्सां जाली. कसली सबसिडी कित्याक म्हणून ही सबसिडी जर मेळत ना जाल्यार हांवें अर्बन डेव्हलपमेंट सेक्रेटरी जो आसलो सुधीर महाजन हाजे कडेन संपर्क साधून ताका सांगलें बाबा हे कित्याक हे 40,000 हजारांची सबसिडी मेळना. आतां आमकां कळून आयलें की सबसिडी रिलीज जाल्ली ती भलत्याकच दिली म्हणून हांगा. ते सगळें सोड. आज तो मनीस सबसिडी रावता रावता वेट करून आज तो सोंपलो. दॅट इज द मोस्ट शॉकिंग पार्ट. मनीसच सोंपलो. आय थिंक समथींग इज रॉंग विथ दीस गव्हर्मेंट. गेले ते सोमाराक हांव तांकां दोगांयकूय घेवन खूब चेअरपर्सनाक मेळ्ळो आनी आमची डिफिकल्टी कितें आहा ती ताका सांगली आनी 2 वर्सां सांगली ताका आमी 2 वर्सां आतां हे सबसिडी फाटल्यान भोंवतात. तें कोण कर तांची निदादीत जाल्या म्हूण तांची तांचो हें जालो आनी आमी सबसिडी मेळोंक ना म्हूण दुसऱ्या कडेन लोन घेतला आनी त्या लोनाचो जूर व्हडलो हो चड जायत आसा. अशें म्हणून पासून आमकां रिक्वेस्ट केल्लें नाका. तरी सान आमचे चेअरपर्सनाक सांगलें आमचे लागीं पयशे ना. सो तें म्हणून लागलें आपल्याल्या कांयच करूंक जायना. आमी रेजोल्युशन घेतलें. फुडली मिटींग घेतलें आनी रेजोल्युशन घेतलें आमचे लागीं पयशे ना म्हणून. तरी हांवें सांगलें ताका तशें करता जाल्यार आमी मुखार वचचें पडटलें. कोर्टान गेल्ले जाल्यार पसन आमी तुमची गाडी अटॅच करून लायतले. आतां रोखडें आमी पेटिशन घालपाचें आमी आदवोगादा लागीं वदयल्यार पेटिशन ऑलमोस्ट रेडी जाल्लें आसा. ते डिटेल फर्निश जालें म्हणटकीर आमी रोखडें पेटिशन घातलें. Our reporter Ramesh Naik Rath from Konkolim.